म्हजें नांव पराशर पैखो, हांव डायरेक्टर ऑफ गोवा मायल्स आनी एक ऑपरेशन सांबाळटा सगळें. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की गोंयचें ट्युरिजम हें एके तेंपार खुबूच बरें चलतालें आनी चलतालें बरें चलतालें, पूण हळू हळू लोक मागीर कंप्लेन करपाक लागले की आमकां हांगा गोश्ट्यो म्हारग पडपाक लागल्यो. कित्याक जेन्ना दुसऱ्यो टॅक्सी ऑपरेटर जेन्ना दुसऱ्या सिटी भितर येवपाक लागले, त्यो ऑपरेटर हांगा कित्याक ना, कित्याक आमकां टॅक्सी सवाय जाय. आनी तांच्यो बऱ्योचश्यो कंप्लेन्स आशिल्ल्यो की हांगा टॅक्सी म्हारग कित्याक, कित्याक खंयचीय गोश्ट हांगा डिफायन केल्ली नाशिल्ली, म्हळ्यार रेट्सय डिफायन करूंक नाशिल्लें, बरेचश्यो गोश्टी आमच्यो अश्यो तश्यो आशिल्ल्यो. सो ताचे नंतर गोवा गव्हर्मेंटान ठरयलें की ताणें बी एक एप हाडचें जांचेर सगळ्यांचो विश्वास आसतलो, कस्टमराचो विश्वास आसतलो आनी जो टॅक्सी ऑपरेटर आसा ताजोय विश्वास आसतलो. पूण ताणें एक टेंडर फ्लोट केलें. त्या टेंडराच्या नंतर कंपनी घेतली आनी त्या कंपनीचे ताणें जॉयंटली मेळून गोवा मायल्स सुरवात केली आनी त्या कंपनीचो हांव ताचे नंतर डायरेक्टरय जालो. आमी ठरयलें की गोंयचे बाकीचे टॅक्सी ऑपरेटर कस्टमर नो डाऊट डिमांड करता की बाबा आमकां गोंयांत टॅक्सी सवाय जाय. पूण बाकीच्या स्टेटांनी तुमी समज जर पळयत टॅक्सी सवाय जाय, पूण गोवा तुमी समज जर पळयत जाल्यार एक स्टेट आशिल्लो आनी वी कॅनॉट कंपेर द स्टेट विथ द मेट्रो सिटी. तांचो जो मॉडल आशिल्लो तो मेट्रो सिटी सारी बरो आशिल्लो, पूण तोच मॉडल समज जर तुमी गोंयांत घेवन आयले आनी एज अ स्टेट म्हूण समज दाखोवपाक प्रयत्न केलो जाल्यार तो ड्रायव्हराक परवडप नाशिल्लो. बिकॉज ड्रायव्हराक एका पॉयंटांतल्यान दुसऱ्या पॉयंटा कडेन वतकीर दुसऱ्या पॉयंटांतल्यान तिसऱ्या पॉयंटा कडेन वचपाक गिरायक मेळटलें काय ना हाची गॅरंटी भरपूर कमी आशिल्ली. आतां ताका लागून आमी कितें केलें की आमी अशें ठरयलें की आमी असो रेट हाडुया की जो ड्रायव्हराक बेनिफीट येतलो. कित्याक ड्रायव्हर जो आसा तो एक्चुली टॅक्सीचेर 8-8, 9-9 तास बसून आपले कश्ट काडटा. सॉफ्टवेअर कंपनी चड घेना ट्रस्ट, पूण सॉफ्टवेअर कंपनी चड घेना म्हणटकीर सॉफ्टवेअर कंपनीन अशें न्ही की आपलो बेश्टो मेळटा म्हणून प्रोफीट उबारचो. म्हणून आमी असो रेट इंट्रोड्यूस केलो जातूंत भितर 90%च्या वयर प्रोफीट ड्रायव्हराक जाता ट्रिपी भितर जो कितें कस्टमर पे करता. उरिल्ले आमची मिनिमम कन्विन्स फी आमी काडटात आनी तो थोडोसो जो आसा तो GST जो आसा तो काडटात आमी. आनी जें कितें आसा तो कंप्लीट प्रोपर पेपरार तुमी समज जर वायट म्हणटात त्या तरेन तें तुमकां फिगर मेळटा. पयलीं जो टॅक्सीचो बिझनस आशिल्लो तो कंप्लीट कॅश आशिल्लो, तातूंत भितर गव्हर्मेंटाक सुद्दां कांयच फायदो नाशिल्लो. येदो व्हडलो ट्युरिजम आमी गोंय जें आसा तें आमच्या देशांतलें मॅक्झिमम टुरिस्ट जे आसात देशांत जितले येतात ते सगळे गोंयांत येतात आनी इतले येवन सुद्दां समज जर ताजो गव्हर्मेंटाक बेनिफीट जायना जाल्यार इट्स अ बीग लॉस. सो गोवा मायल्सान जेन्नाच्यान गोवा मायल्स आयले तेन्नाच्यान गोवा मायल्साक लागून गव्हर्मेंटाक सुद्दां बेनिफीट जावपाक लागलो. आतां हे बेनिफिटाचे डेफिनेटली टॅक्स आमी फारीक करपाक जाय, कित्याक हे टॅक्स जे अमाऊंट जो आसा तो आमच्या देशाच्या डेव्हलपमेंटाक लागून यूज जाता, स्टेटाच्या डेव्हलपमेंटाक लागून यूज जाता. चार गोश्ट्यो नव्यो येतल्यो ज्यो पळोवपाक शकता ट्युरिजम आमचे बूस्ट करतले. ट्युरिजम बूस्ट करतले जाल्यार ज्यो आमी म्हणटा की ताळी एका हातान वाजना, एका वाटेन ताळी वाजतल्या दोनूय हात जाय, म्हणजे एक वाटेन पयसो येवपाक जाय आनी एका वाटेन ट्युरिजम चलपाक जाय. आनी ते ट्युरिजम कशें जाय, पयसो आयलो जाल्यार ट्युरिजम गव्हर्मेंट ठरयतले की बाबा आमकां कितें कमी पडटा जे आमी जाका लागून आमी ट्युरिजम आनी हाडपाक शकता, त्यो गोश्ट्यो येतल्यो, इन्फ्रास्ट्रक्चर येतले आनी ताका लागून आमचे ट्युरिजम आनीक वाडटले. गोवा मायल्साची जी जर्नी आशिल्ली ती तितली सादी नाशिल्ली, भरपूर चॅलेंजीस ग्रावंड चॅलेंजीस आमकां फेस करपाक पडले. पूण ग्रावंड चॅलेंजीस फेस करपाक पडपाचें कारण कितें की स्टडी ही बऱ्याचशा लोकांक कमी आशिल्ली. म्हणजे आमी आमच्या गोंयकारांक मातशी संवय आसा की बाबा उलोवपाक जाय म्हण आमी उलयतात, आमकां स्टडी ग्रावंड स्टडी आमी केन्नाय चडशें करनात, आमकां फुडलो विचार करपाक जाय. तशी म्हण एक आसा की आमी कोंबडी आसा ती ताती समज जर भांगराची दिता जाल्यार आमी ताती डेली घेतलो जाल्यार चड फायदो, कोंबडे मारून उडयली म्हणून आमकां कोंबडेची ताती जे भांगराचे आसा ते मेळना भितरली अशी भरून नासता कोंबडी तातूंत. सो आमची जी जर्नी आशिल्ली ती भरपूर स्टार्टिंगा सावन बरेंच डिफिकल्ट आशिल्ली.
गोवा मायल्स ओपन झाले, इनॉग्रेटेड झाले 6 ऑगस्ट 2019 सगळ्यात पहिली बोवाळ झाला, इनॉग्रेशन झाले असेंब्ली कडेन, सगळ्यात पहिली बोवाळ झालो एअरपोर्टात. कित्याक तांकां अशें दिसले म्हणजे भावाक टॅक्सी बाकीचे जे आसा तातूंत तांकां दिसले की आमी तांचे कितें तरी व्हरतात, हे चिंतू ना की आमी कितें तरी प्रोपर हाडटात. तांकां थंय कॅशच बंद करपाक जाय आशिल्लो, तांकां टॅक्स फारीक करपाक नाकाशिल्ले, आनी कोणाकच टॅक्स फारीक करपाक नाकाशिल्ले, आनी जे तोंडा येता ते रेटाचे ते चलोवपाक वयताले. अशें थंय अशें न्ही, बाकी सगळ्या कडेन हेच चालू आशिल्ले. पूण आमचें मत अशें आशिल्लें की तुमकां समज जर दिसाक तुमी समज जर 3 ट्रिपी मारून 10 रुपया कमयतात, जाल्यार आमी तुका ह्या टॅक्नोलॉजी पासून दिसाक 7 ट्रिपी दितात, तुमी 20 रुपया कमयात. तितल्या टायमा भितर, टायम तुमचो चड घेना. जाले थोडे दीस गेले, बरेचशे झगडी जावपाक लागल्यो, आमच्या ड्रायव्हराक मारपाक लागले. पूण हांव म्हज्या ड्रायव्हरांक जितले गोवा मायल्सा बरोबर जितले आशिल्ले तांकां खरोच वागो दितात, आनी एकट्यानी तांचेर परतो थापड उबारूं ना, आनी कोणेंय मागीर सूट घेवपाचो प्रयत्नच करूं ना. मागीर ताणें हांव जेन्ना आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत सीएम ऑनरेबल सीएम जेन्ना मेळिल्लो तेन्ना ताणें सांगिल्लें म्हाका की तुज्या ड्रायव्हराक सांग की मातसो पासेस काड, हे सगळे जाग्यार पडटले. तशेंच हांवें तांकां सांगलें वचून, आनी ताणें मनोहर प्रमोदभाईच्या उतराक मान दिवन आनी मनोहरभाईचे जे विचार आशिल्ले ताका मान दिवन गोवा मायल्साचे ताणें कोणेंच तांचे हात उबारूं ना, हांव तो खरो मानता. आनी अशेंय म्हणटात की बाबा सबर काल फल मिठा होता, तसो तसो टायम गेलो तशें तशें तांचे बरेचशे लोकांचे विश्वास आमचेर येवपाक लागलो. जर्नी बरीच डिफिकल्ट आशिल्ली, जर्नी तितली सोपी नाशिल्ली, पूण आतां कोविडाचो टायम आयला तें तर आमच्या हातांत कांय ना, पूण हें सगळें आमी फुडें आनीक बरें करून हाडटले, आमी ताचे प्रयत्नय करतात. आमी तरेतरेच्या हाजेर विचार आमचो चालू आसा. जशें म्हळ्यार ट्युरिजम, बरेचशे गोंयांत खुबशे ट्युरिजम प्लेसीस आसात जे अजुनूय कोणा लोकांक खबर ना. तातूंतलो एक सांग्या वयलो रॉक आर्ट जे 2000 वर्सां पयलींचे आसा, तें पळोवपाक सारकें बेस्ट जागो जे आमी ट्युरिजम जे लोकांक पळोवपाक जाय, आनी त्या ज्या खातीर लोक कस्टमर गोंयांत येतात ते आमी तांकां येवन दाखोवपाक शकतात. तें अजून ट्युरिजमाच्या कशे नजरेन येवं ना म्हाका खबर ना, पूण हांव जेन्ना थंय पर्सनली गेलो तेन्ना एक बायल थंय कपडे मळटाली, 2000 वर्सां पयलींचे एका फातराचे काडिल्ले आर्ट, ताका कांयच वेल्यू नाशिल्लो. तशे बरेचशे लोक हांगा गोंयांत आपले इनिशिएटिव चालू करून बशिल्ले आसात, प्रायवेट हाजेर सुद्दां. तातूंतलो एक आसा क्रॉकोडायल फार्म. तुमी क्रॉकोडायल फार्मा वचत जाल्यार तुमकां खरेंच बरें दिसतलें, इनफॅक्ट तुमकां गोंयकाराक सुद्दां बरें दिसतलें की एक सिटी वाजयली जाल्यार बरेचशे क्रॉकोडायल तुमच्या म्हऱ्यांत येतात. आनी तातूंतली बेस्ट खबर म्हळ्यार कितें की थंय जितले पक्षी आसा, तुमी यू कॅन सी इवन आमी आमची सलीम अली बर्ड सेंच्युरी आसा, ताज्याकून 5 पटीन ते 6 पटीन थंय बर्ड्स आसा डिफरंट टायपीन, देट ऑल्सो यू कॅन सी. आमी अशें न्ही की गोवा मायल्स चलतले, आमी आतां विचार करतात की आमच्या ड्रायव्हराक आनी बेनिफीट कसो जावचो म्हणून आमी ऑलरेडी बऱ्याचशा कंपनी कडेन उलयल्लें आनी ऑलमोस्ट फायनल जाल्लें. इनफॅक्ट आमी एप्रील आनी मे हाजे मदीं आमी एक्चुली इनॉग्रेट करपाक आशिल्ले, इंट्रोड्यूस करपाक आशिल्ले, त्यो आशिल्ली इलेक्ट्रिकल व्हेकल्स. इलेक्ट्रिकल व्हेकल्साचो बेनिफीट कितें की जो रनिंग कॉस्ट आसा, समज ड्रायव्हराक पडटा अरावंड 8 रुपया काय 9 रुपया पडटा आसा ताजे कडेन, तो रनिंग कॉस्ट येता आशिल्लो 2 ते 2.5 रुपयाचेर मॅक, म्हणजे परत आनीक 6-7 रुपयाचो ड्रायव्हराक फायदो जाता आशिल्लो. प्लस आमी अशी पॉलिसी हाडिल्ल्यो की ड्रायव्हराक गाडी घेवपाची गरज नाशिल्ली विकती. तुमी ड्रायव्हर समज फार खंयचो समज जर गोंयकार समज आसा, ड्रायव्हर आपूण गाडी घेतलो आनी गोवा मायसार येतलो म्हणटलो, नाल्यार आपूण स्वताय बिजनेस करतो म्हणटलो, जाल्यार ताका ती गाडी घेवपाक पयली बँकेक अप्रूव जावपाक पडटा, आनी त्या गाडयेचो समज कॉस्ट समज आसा 5.5 लाख रुपया, बाय द टायम तो 5 वर्सां किंवा 6 वर्सां किंवा 10 वर्सां लोन फायल करता ती गाडी पावता 10 लाखाचेर. आनी तीच गाडी जेन्ना तो मार्केटांत विकपाक वता तेन्ना 3.5 लाख किंवा 3 लाख रुपया ताका मॅक्झिमम मेळटा, ताच्या चड वयर मेळना, म्हणल्यार एक्च्युली तो एक वटेन जोडटाय बी आनी ताजे दुसरे वाटेन ते पयशे वताय बी. सो ताका लागून आमी एक पॉलिसी कांय फायनान्सरा बरोबर मेळून आनीक
कंपनी बरोबर मिळून आम्ही अशी धरली की आम्ही आयडिया काढली की आम्ही काम हे केले की ड्रायव्हराक ही गाडी अशी दिवपाची फ्री ऑफ कॉस्ट अप टू 1,00,000 किलोमीटर आणि ताजो पर किलोमीटर आम्ही कॉस्ट करपाक आशिल्ले गोवा मायसेचेर 10 रुपया पर किलोमीटर. सो ती 10 लाखाची गाडी 1,00,000 जातकीर ती ताका फ्री ऑफ कॉस्ट दिवपाची. फाल्यां समज ती गाडी तो माकडा विकपाकय गेलो जाल्यार ताका ती गाडयेचे 5,00,000 रुपया इजिली मेळटले. म्हणजे एका वाटेन ताका लोनूय फारीक करपाचो गरज ना आनी दुसऱ्या वाटेन ताका ती फाल्यां एक असेस जालो की बाबा फाल्यां आपणाक खंयचो परिस्थिती आसा जाल्यार एटलिस्ट ती गाडी विकली जाल्यार 5,00,000 भितर मेळटले जाचेर ताणें केन्नाय पयशे घालूंकय ना. सो ह्यो अश्यो बऱ्योचश्यो गोश्टी प्लस आमी टुरिजमा भितर जे टुरिस्ट जे येतात तांकां बऱ्यो बऱ्यो पॅकेजीस करून आमी ताका तो दिवपाच्यो आमी तयारी सुद्दां केल्ल्यो. पूण कोविडा लागून मातशें आमची थोडे हल्ला आमचे अशें न्ही सगळे जगभरा जगा सगळ्यांचे हारिल्ले आसा. पूण टुगेदर समज जर आमी बरोबर येवन सगळे केले जाल्यार सगळे भावांक घेवन सगळे गोंयकारां समज जितले टॅक्सीवाले आसात जितले न्यू इनिशिएटिव्ह वाले जे आसात टुरिजमाक रिलेटेड जितले आसात आनी टुरिजम डिपार्टमेंट गव्हर्नमेंटा बरोबर समज सगळे येवन सगळे कितें आमी बरे केले जाल्यार टुरिजम परते वयर येतले. आनी एक खबर म्हळ्यार आमी गोवा मायसाच्या जेन्ना गोवा मायस आयला तेन्ना एम्प्लॉयमेंट आमी खूपच जनरेट केला. एक्झिस्टींग ड्रायव्हर आशिल्लेच आमचे पूण एडिशनल ताणें ह्या टॅक्सी बिजनसा वरचो विश्वास दाखयलो. ऑलमोस्ट अराउंड 1,500 लोकांक आनी एम्प्लॉयमेंट मेळ्ळा. प्लस ऑफिसान आमचे आसात ते ऑलमोस्ट अराउंड 100-150 आसा. म्हजी नवे भुरगे जे आतां बिजनसा कितें एंटर जाता नवे भुरगे तांकां आमचे कितें कितें हेल्प जाय असले नुस्तेचें कितें जाय एडवायस जाल्यार आय एम ऑलवेज रेडी. तुमी केन्ना या केन्नाय मेळा म्हाका. पूण हांवें ह्या माध्यमा थ्रू तुमकां एक एडवायस करता की खंयची गोश्ट हातान घेवची पयली तुमी ताजेर कमीत कमी 2 ते 3 महिने ग्रावंड स्टडी करा. थिअरी स्टडी करा पूण थिअरी स्टडी करपाक चड वेळ लागना. पूण ग्रावंडाचेर पर्सनली वचून स्टडी करात आनी मागीरच ती गोश्ट एक्सेप्ट करात. कित्याक एक फावटी तूं बिजनेसा आयलो जाल्यार तुजें बिजनेसाचें कॅल्क्युलेशन अशें की तुजें 50% हार्डवर्काचेर डिपेंड आसता आनी 50% तुजें लकाचेर डिपेंड आसता. लक बरें आसा हार्डवर्क नाही जाल्यार सुद्दां तुमकां नशिबान तुमकां ती गोश्ट मेळटा ती इजी मेळटा पूण ताका केन्ना घालोवंक नासता. आनी समज जर हार्डवर्क केलें आनी लक ना जाल्यार ती पयल्या थोड्या तेंपाक जितले वेळ लक येना तितले वेळ ते मातशे तुमकां त्रास जातले. जेन्ना लक येतलें तेन्ना तें तुमकां डेफिनेटली सपोर्ट करतलें. सो ह्यो दोनूय गोश्टी बरोबर चलपाक जाय. हार्डवर्क तुमी केन्नाच सोडूं नाका. आमी जे जे कोण बिजनेसां आसात तांचे कडल्यान येवन येवन तांकां विचारात. म्हाकाय अशें न्ही जे जे कोण सक्सेसफूल अशें आसा अशें न्ही ताणें बिजनेसा हात घालो आनी तांकां त्रासय जालो आनी ताका कित्याक लागून तांकां धंदो बंद करपाक पडलो तेंय तुमी तांचे कडल्यान विचारात. तुमकां तें बऱ्याक पडटलें.